बुधवारा ड्युचल मायनिंग ब्लॉकाचे 63.55% ऑक्शन झाल्या उपरांत बेरेस्तारा मयेचो ब्लॉक गेलो 99.50% पावणे. आज मोन ते शिरगांव ब्लॉकाचे बिडिंग 10 कंपन्यो बिडर. ड्युचले मायनिंगाची चिन्ह डिपेंडंट उमेदीर सरकाराचे उपकारी आदल्यांचो रोजगार राखचो म्हण आमदारांक सुचोवणी ॲक्टिव्हिस्टांची पर्यावरणाचेर शिटकावणी. अटल सेतूचेर डांबराचे नवे तंत्रज्ञान फेल म्हणून फोंडकुलां. IIT मद्रासाच्या रिपोर्टा प्रमाण सेतूवेलो पुराय लेयर काडपाक सुरू. नवो लेयर पारंपारीक 3 म्हयने काम. ट्रॅफिक मर्यादीत. आमदारांच्या गाड्यां खातीर आशिल्ल्या खासा लोगो स्टिकराचो सर्रास दुरुपेग. आयरिशान एके गाडयेचो पोस्ट घालो व्हायरल. आमदार 40 स्टिकरांच्यो गाडयो 50 वयर. MPTचेर टॅक्सीवाल्यांनी केल्लो बोवाळ ह्यान फुडें खपोवन घेवचो ना. कारवाय जातली. मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी. टूर ऑपरेटर म्हणटा गोंयचें नांव पेड्ड्यार. कांय क्रूज रद्द. वास्को शहरांतल्यान कोळसो येरादारी नाका. MP1 जोडपी नव्या फ्लायओव्हरा वेल्यान व्हरात. मुरगांव बंदरार कोळशाचे ट्रक आडायले. पुलीस म्हणटा आमदारांनी पळोवचे. काणकोणकारांनी काणकोण रेल्वे ट्रॅकाक जमिनी दिल्ल्यो. मात एकूय ट्रेन काणकोणा रेल्वे स्टेशनार रावना. काणकोणकारांचो स्टेशन मास्टराक घेराव. वातावरण तापलें. मडगांवां आख्या वायन शॉपवाले गिरायकांक विकता मेकळो सोरो. बारवाल्यांचो धंदो बसता. लोक मेळटा थंय बसून पितात. ॲक्शन घेवंक बारवाल्यांची संघटना एक्सायजान. अर्ज घेवन पुरस्कार दिवप बरोबर न्ही. कलाकारांच्या कलेचो कामाचो मान राखूंक जाय. मंत्री गोविंद उलयलो. कला संस्कृती खातें एकठांय करता कलाकारांचो डाटा. कलंगूट पंचायतीच्यो बेकायदेशीर डान्स बार रेस्टॉरंटांक नोटीशी. आमदार म्हणटा पद्धतशीर कायदेशीर प्रक्रिया केल्या शिवाय बेकायदेशीर धंदे बंद करप शक्य ना. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 200 केशी. ॲक्टिव्ह केशी 4000 सकयल. दोन 2008चे पणजे पोलीस स्टेशन हल्लो केशींत जाळिल्ल्यो गाडयो सामानाची कोर्टा मुखार वळख. फुडले सुनावणेक साक्षीदारांचे उलट तपासणेची शक्यताय. मोन्सेरात कोर्टांत ना. कुंडय इंडस्ट्रियल इस्टेटीत मनशाची हाडां कवटी मेळिल्ल्यान बोवाळ. फोंड्या पुलिसेंत केस रजिस्टर. हाडां आनी कवटेची सॅम्पल GMCंत. चिखले एकल्याचेर बिल्लमाड पडलो. स्कूटरीन वतना अकस्मात बिल्लमाड कोसळून रायडर जखमी. हॉस्पिटलांत शिफ्ट. सोळा ते 19 जानेवारी 2023 गोंय विधानसभेचे शियाळी अधिवेशन. राज्यपालाचे पयले दिसा अभिभाशण. फक्त 4 दिसांचे अधिवेशन. RBL बँकेची पणजे, म्हापशां, कळंगूट आणि मडगांव ATMां डिस्कनेक्ट करून 9,24,000ची चोरी. सायबर क्रायम ब्रांचीन रजिस्टर केली केस. हॅकराचो सोद. नीरव मोदीक मोठो धपको. प्रत्यार्पण आडोवपाची याचिका UK हायकोर्टान मारली भायर. भारत सरकाराक मोदीच्या प्रत्यार्पणाचो मार्ग मेकळो. भारतीय वायुदळाची ताक वाढली. 36 फायटर जेट रफेल जेटांतली निमाणी बॅच फ्रांसांतल्यान पावली भारतांत. भारता आड बांगलादेशाचे पयले क्रिकेट टेस्ट मॅचीत भारताचे पयल्या डावांत 404. बांगलादेशाचे 8 गडी वगडावन 133. सिराजाक 3, कुलदीप यादवाक 4, उमेश यादवाक 1 विकेट. मार्केट नेगेटिव्ह होते
सेन्सेक्स 61,000वर, निफ्टी 18,300.